आमी ताजेरूच पातळून रावूंक जाय, ना तर जें कितें आमी करतात तें पिशेपण अशें जावंक पावतलें. मोगाळ भावणानो, फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयलें की दावीद कोर्राचो कोश कसो तरेन घेवन येता आनी तो नाका त्या लोकांचो आदार घेता. ताका लागून एक बरो ताजो चाकर ताका वगडावचो पडटा. हाजे वेल्यान आमी शिकतात की देवाचें काम देवाचेच येवजणेन केलें तर तें सारकें जावंक पावता. तातूंत मनशाची येवजण घातली तर कांयच फायदो जावंक शकना. मोगा इश्टानो, आयज आमी पयल्या इतिहासाच्या 14व्या आविसरांत पावलेले आसात. ह्या आविसरांत आमी पळयतात की दाविदाचें नांव सगळे सुवातेर पावलेलें आसलें. पयल्या इतिहासाचें पुस्तक 14वो आविसर आनी पयली वळ. दाविदाची आनी इरामाची बरी इश्टागत आसली. इरामाचो दाविदाचेर चड मोग आसलो. ह्या सुवातेर आमी पळयतात की दाविदाच्या सुरवातेक इराम दाविदाचें घर बांदता, म्हणजेच तो ताका घर बांदपाक आदार करता. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 14वो आविसर 2री आनी 3री वळ. हें आयकून तुमी अशें म्हणटले की देवान ह्या गजालीक परवानगी दिली. हय मोगा इश्टानो, जायतीं बायलां करप हें जरी वायट काम आसलें तरी दाविदान तशें केल्लें आसलें, पूण देवाची ताका परवानगी नासली. देवान ताका केदींच मानून घेवंक ना. पातक तें पातकूच जावन आसा. जें कितें दाविदान केलें तें देवाचे नदरेन पातकूच केलें. तर मुखार पळयल्यार दाविदाक ताच्या कामाचें फारीकपण देवान दिल्लेंच आसलें हें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ताच्या उरलेल्या जिवितांत ताका बरेंच दूख फावो जाल्लें आसलें. जें कितें दाविदान केलें तें एकदम चुकीचें जावन आसलें. जायते भावार्थी लोकांक अशें दिसता की आतां आपणाचें थारण जाल्लें आसा. आपणें आतां कितेंय केल्यार जाता. ताच्या हातांतल्यान वायट गजाल जेन्ना घडटा तेन्ना देव रोखडोच ताका शिक्षा करिना. पूण उपरांत ताच्या कामाचें फळ ताका फावो जाता. जाच्या पातकाचें फारीकपण देव त्याच वेळार तो दीत जाल्यार सगळेच जाण त्याच वेळार मरून काबार जातले. देव सोंसणीकायेचो तो मनशाक वगत दिता. कोण तरी मनीस आपणाचें पातक ओळखून घेता आनी आपणाशी येता काय म्हूण तो पळयता. दाविदान आपणाचें पातक ओळखून घेतलेलें आसलें आनी उपरांत ताणें अशी चूक करूंक नासलें. मनशाचें जिवीत हें फकत पातकानूच बुडच्या पसत जावन आसा अशें न्हय. मनशाच्या जिवितांत ताणें जायते अनुभव घेवं येता. जायतो आपणाचो वावर करूं येता. जेन्ना देवाचो वावर आमी देवाचे भिरांतेन करता तेन्नाच तो आशिर्वादीत जावंक पावता. देवाची बेसांवां तातूंत आसता. जेन्ना साऊल दाविदाच्या फाटीक लागलो तेन्ना दावीद पॅलेस्टायन ह्या लोकांच्या मदीं गेलो आनी पॅलेस्टायन लोकांक दिसलें की दावीद आतां आमचोच जाल्लो आसा. पूण जेन्ना दावीद आपणाच्या लोकां मदें परत गेलो आनी ताका राजा जावच्याक अभिषेक केलो तेन्ना तेच पॅलेस्टायन लोक ताका दरोवंक पळोवंक लागले. पूण त्या वेळार
दाविदान पॅलेस्टायन लोकांचेर व्हड जैत वेल्लें आसलें. इस्रायल लोकांक केदींच इतलें व्हड जैत मेळूंक नासलें तितलें ह्या वेळार मेवलेलें आसलें. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 14वो आविसूर 13वी आनी 14वी ओळ आतां आमी पळोवया. आतां दावीद परत म्हणूंक शकतालो की परत हांव पॅलेस्टायन सैनिकांच्या विरुद्ध झुजोंक वेता म्हूण, पूण अशें घडलें ना. ताणें आतां देवाचो आदार आनी देवाची वाट जाणा जावंक पळयलें. देवान ताका आतां ह्या वेळार झुजोंक परवानगी दिवंक नासली. आयज जायते अशे भावार्थी लोक आसात की ते देवाच्या उतराचेर पातयेवन रावनात, तर ते आपणाचे येवजणेचेर पातयेवन रावतात. आपणाचे येवजणेन ते चलतात. देवाची येवजण नासतना ते आपणाक जाय तशें करूंक पळयतात. जायते जाण नाका तो धंदो करतात आनी उपरांत तांचेर दूख आयल्या उपरांत देवाक ते गुन्यांवकारी करतात. देवान आपल्या धंद्याचेर आशिर्वाद घालूंक ना अशें ते म्हणटात. अशें कोणें म्हणचें न्हय, कारण देवान तुका ती वाट दिवंक ना ती तुवें वेचून काडल्या आनी तो तुजो गुन्यांव जावन आसा. मोकळा भावणानो, देवाच्या पोरजेन जर एक काम देवाच्या येवजणेनूच करूंक जाय. देवाचे येवजणे भायलें काम केदींच आशिर्वादीत जावंक पावना. जेन्ना मनीस आपणाक जाय तशें करता तेन्ना हांव तांकां विचारता की हें करूंक तुमकां कोणेन परवानगी दिल्ली आसा. मोगाळ बाबणो, देवान आमकां थोडीच जाणवाय दिल्ली आसा. त्या जाणवायेचो आमी उपेग थोड्याच कामां पुरतो करूंक जाय. सगळीं संवसारांत जितलीं कामां आसात तीं आमच्या जाणवायेन आमी करूंक जायना. ती आमी देवाच्या जाणवायेन करूंक जाय. जर कोण मनीस दुयेंत पडलो तर ताणें मागणें करचें आनी वय जाला की ताणें वयचें. पूण तो मागणें करिनासतनाच वय लागीं गेलो तर तें वखद ताका फायद्याक पडचें ना. पूण जायते जाण दोतोरागेर वचनात. ते म्हणटात म्हजो देवाचेर भरपूर विस्वास आसा आनी हांव देवाचेरूच पातयेतां. मोगाळ बाबळांनो, जेन्ना आमी अशें करतात आनी आमचें जिवीत आनिकूय पिड्ड्यार करून घेता तेन्ना आमी देवाक गुन्यांवकारी करतात. अशें मनशान करचें न्हय. मनशान जें कितें करूंक जाय तें करूंकूच जाय. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 14वो आविसूर आनी 15वी ओळ. मोगा इश्टानो, हांवें उर्बेन भरलेल्या जायत्या तरणाट्या पळयल्ले आसा. ते दुनियाच्या वावराक नेटान वेंग मारतात. आपणाचें सगळें जिवीत देवाच्या पासत भेटोवची तांची तयारी आसा. क्रिस्ता पासत आनी ताजें शुभ वर्तमान परगट करच्या पासत ते सगळे तरेचे दूख आनी त्रास सोसूंक तयार आसात. आनी एकदां अशें जालें, व्हडा बोळान आनी भावार्थान ते शुभ वर्तमान परगट करच्या पासत भायर गेले. पूण त्या सुवातेवेल्या गुंडांनी तांकां फसयले आनी एका सुवातेर तांकां व्हेले आनी बरोच मार तांकां ताणें दिलो. मोगाळ भावणानो, देवाच्या कामा पासत आपणाची येवजण मुखार व्हरप म्हणजे अशे तरेचें इनाम तांकां फावो जाता. देवाचेर सगळ्यांनी भावार्थ दवरूंकूच जाय. पूण आपूण जें कितें करता तातूंत देवाची खुशी आसा काय ना हें जाणा जावचें चड म्हत्वाचें जावन आसा. आमी पारव्या सारके सादे आनी सोरपा सारके चतूर आसूंक जाय. जायत्या जाणांक अशें दिसता की आपूण जें कितें करता तें सगळें देवाचेच खुशेन करीत आसा, पूण तातूंत देवाची खुशी आसना.
देवाचेर विस्वास दवरप म्हणजेच देवाची आज्ञा पाळप. देवान आमकां पांचवी दिवटी दाखयल्या शिवाय आमी मुखार वचूंक जायना. तर आमी ताचेर पातयेवन रावंक जाय. जो पर्यंत आमकां देव सारकी आनी नीट वाट दाखयना तो पर्यंत आमी ताचेरूच पातयेवन रावंक जाय. ना तर जें कितें आमी करतात तें पिशेपण अशें जावंक पावतलें आनी आमीच भावार्थान खाला पडूंक शकतले. तर मोगा बाबणानो, म्हजी तुमकां विनंती आसा, खंयचेंच देवाचें काम करता आसतना गडबड करूं नाकात. शांतेन तें काम करा. शांतेन केल्लें काम सदांच सारकें जावंक पावता. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 14वा आविसर आनी 16वी आनी 17वी ओळ. इश्टानो, दाविदान देवाची परिक्षा पळयली ना. ताणें देवाचे कुशे प्रमाणे केलें आनी तो फाटीं सरलो. देवाचेर पातयेवन ताणें देवाची आज्ञा मोडली ना. ताणें देवाची खुशी केली. म्हणून आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की दावीद हो जायत्या लोकां मदल्यान एक व्हड आनी बरो मनीस जावन आसलो. ताच्या काळार जायते राजा जावन गेले, पूण दाविदा सारको आनीक राजा इस्रायेलांत जावंक नासलो. तो एक बरो राजा जावन आसलो, कारण खूद देव ताच्या बराबर आसलो आनी ल्हानसो देश संवसारांत एक व्हड बळाचें अशें राष्ट्र जावंक पावलो. हें कित्या उद्देशी? हें फकत दाविदा वरवीं घडून आयिल्लें आसलें. तुमकां खबर आसतली की वेनीस नांवाचें एक शार आसलें आनी त्या शारान संवसाराचेर एका काळार आपणाची राजवट चलिल्ली आसली. तर इस्रायल ह्या एका ल्हानशा राष्ट्रान संवसारांत एक व्हड आपणाचें बळ दाखयिल्लें आसलें. हें कित्याक पासत? देव तांच्या सांगात आसलो. हें राष्ट्र देवाचें जावन आसलें. देवान वेंचून काडलेली परजा तातूंत आसली आनी हें राष्ट्र व्हड जावचें पसत दाविदान जायतें कोश्ट केल्लें आसलें. मोगा बाबणानो, आमी पळयता की 13 ते 17 आविसरांत दावीद आनी कोराराचो कोश हांच्या संबंदी आमकां पळोवंक मेळटा. दावीद देवाचो कोश जेरुसलेमांत हाडूंक पळयता आनी तो त्या सुवातेचेर कशे तरेन हाडलो हाची खबर आमकां ह्या आविसरांनी पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबणानो, हातूंत एक म्हत्वाची गजाल आमकां शिकूंक मेळटा. ती म्हणजे जें मनशाच्या येवजणेन म्हत्वाचें आसता तें देवाचे नदरेन कित्याकूच उपकारना तसलें जावन आसा. मनीस टीव्हीचेर जायत्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो म्हणजे खबरो आयकता, पूण त्यो देवाचे नदरेन कित्याकूच फायद्याक पडना. जायते जाण अशें म्हणटात की टीव्हीचेर बऱ्यो कार्यावळी येतात, पूण त्यो आमच्या ओत्मीक जिविता पासत उपकारा पडना. म्हज्या लागीं तर आजुनूय टीव्ही ना आनी म्हाका ती पळोवची कशी ना. आयज मनीस असल्याच वस्तूंक वेंग मारून रावलेलो आसा. ह्यो संवसाराच्यो वस्तू ताका बऱ्यो लागता, पूण तो नकळो की ह्या वस्तू वरवींच ताचो एक दीस नाश जावचो आसा. ह्यो वस्तू ताका जिवीत दिवंक शकना, पूण त्या वस्तू उद्देशी तो पातकान पडूंक शकता. मोगाळ बाबणानो, आयज देवाचें उतर आमच्या लागीं खोलायेन उलयता. जें कितें आमी करूंक जाय तेंच आमकां तें सांगता. आयज देवान तुका आनी म्हाका वेंचून काडला तो आपणाची खुशी करूंक, संवसाराची खुशी करूंक न्हय. म्हाका दिसता दाविदान जो पयलीं मंडप बांदलो तो कुसून गेलो आसूं येत, कारण तो लुगटाचो तयार केल्लो आसलो आनी तें लुगड पावसान कुसून गेलें आसतलें. आनी त्याच प्रमाणे जो कितें आतां तंबू तो बांदचो आसलो तो सारको तो बांदूंक पळयतालो, म्हणजेच तें देवाचें मंदीर तो बांदूंक पळयतालो.
देवाचें घर त्या वेळार खूब गरजेचें जावन आसलें, कारण देव त्या मंदिरा उद्देशी इस्रायल पोरजेक मेळूंक येतालो. पूण उपरांत कितें घडटा तें आमी पळोवया. पॅलेस्टायन लोकांनी त्या मंदिरांतल्यो सगल्यो वस्तू व्हेल्ल्यो आसल्यो. तातूंत भांगाराच्यो आनी पितळ्योच्यो वस्तू आसल्यो, त्यो ताणें व्हेल्ल्यो आसल्यो. पूण ते विसरलेले आसले की ज्या वेळार कोराराचो कोश तांच्या मदीं आसलो तेन्ना तांचो नाश जावंक पावलो. आयज तेच परत देवाच्या मंडपाच्या विरुद्ध आसात. मोगाळ भाव-भयणो, ज्या सुवातेर तूं आनी हांव आसा तें एक देवाचें मंदिरूच जावन आसा. कारण दोनी जेजू म्हणटा, म्हज्या नांवान 2 वा 3 जाण एकठांय जाता तांच्या मदीं आपूण आसा. आयज आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. ही कूड आमी सांबाळून दवरूंक जाय. आमच्या कुडीचो आमी सांबाळ करूंक जाय. आमची कूड आमकां जाय त्या प्रमाणे आमी उपेगात हाडूंक जायना. जर आमी अशें केलें तर एका दिसा आमी देवाच्या मुखार आमच्या कोडण्याचो हिशोब दिवपाक उबे रावचें पडटलें. त्या वेळार आमकां कोण सांबाळटलो? आमच्या पसत कोण मध्यस्थी करतलो? मोगाळ भाव-भयणो, खरेंच देवाच्या उतरान आमी वाडुया. देवाचें उतर आमच्या काळजान आमी दवरुया. देवाचें उतर वाचून त्या प्रमाणे आमी करुया. जरी संवसार तुज्या विरुद्ध आसत, पूण देव तुज्या सांगत आसा. देव तुज्या विरुद्ध केदींच आसना, कारण आयज आमी ताजीं भुरगीं जावन आसा. आमी ताजी खाशा परजा जाल्ली आसा. आयज हें जर उतर तुका फावो जाल्लें आसा तर ती म्हजी येवजण न्हय, तर ती देवाची येवजण. देव तुका आदीं फुडें वळखतालो. तूं खंय आसा, खंयच्या गांवांत आसा आनी खंयचे सुवातेचेर तुका देवाचें उतर मेळूंक जाय. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, देवाच्या कामा पसत देवाच्या उतरान आमी सदांच पळोवंक जाय. देवाच्या कामा पसत आमी गडबड करूंक जायना. आमची येवजण तातूंत आमी मिसळ करूंक जायना. देवाचे खुशे प्रमाणेच आमी करूंक जाय. जशें पयलीं दावीद चुकलो, पूण मागीर तो शिकलो, आनी जें कितें मागीर ताणें केलें तितलें देवाचे येवजणे प्रमाणे केलें, आनी तेन्नाच ताका खरी शांती मेवली. ना तर ताच्या जिवितांत फकत दूख आनी त्रासूच आसले. देवान कोणाकूच सोडूंक ना. देवाचे नदरेन पातक तें पातक, बरें तें बरेंच. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, हांव जाणा आयज तुमकां जायते तरेचें दूख आसा, त्रास आसा, आनी व्हडा कश्टान तुमी जिवीत सारतात. पूण आयज तुजी कितें मागणी आसा ती म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. हांव तुमच्या पसत देवा लागीं विनंती करूंक पळयतां, मागणें करूंक पळयतां. आयज चीट बरय आनी तुजी मागणी आयजूच तूं आमकां कळय. तर ह्या वेळार ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.